हॅलो माय टू फॅमिली, गुड मॉर्निंग अँड वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आत्ता आम्ही उठलें, फ्रेश जालें आणि तेजे उपरांत सगळो ब्रेकफास्ट रेडी केला. आणि आयज जायती काम आहे घराकडे. हो ब्लॉग हांव घरा कडच्यान करतलो, खंय भायर खंय वचप ना. आणि बरें वत येयलो कडक. आतां म्हाका रोप घालपा जाय सुकत. बायले सांगिल्लें सगळो रोप तूं धुय म्हूण. आनी आतां हांव रोप घालतलो. असली गुड मॉर्निंग. बरें कडक केळी बिळी जालो फाटल्या दिसांनी, पपाय जालो ते काडले आमी. आणि चे भशेन सो आतां वयता ब्रेकफास्ट करपाक. बेबीन सगल्यांनी हें केलें, ब्रेकफास्ट करता आनी तुमकां मेळटा. आयज चाय न्ही परोठो भाजले, कित्याक म्हाका मातसो लेट जालो उठपाक, ताका लागून ब्रेड गेलो ना, कोदेर मेळ्ळो ना म्हाका. ब्लॅक टी केलें, मिल्क टी, आनी बाबा आनी बेबी गायले म्हाका घेवपा जाय. आतां ब्रेकफास्ट बी सगळो करून जालो. आतां रोप सुकत घालता. रोप दिलो हा तो व्हरून घालता. सो आतां काम म्हणून तें सान्नी मारपाचें उरलां. आयदोळ बी सगळीं धुवन जाली, रोप घायलो आनी ते वटेनूय रस्ते काम चलता. सो सगळो डस्ट येता टीव्हीचेर, पोयत्रीचेर आनी सगळो रुमा बी जाता. सो दिसा आमी 2 फावटी सान्नी मारताय आनी एवरीडे मोप मारताय. सो आतां हें पयलीं हांव हें मारता, भितर बी मारून जाली म्हजी सगळी. जस्ट थिंगा सामान उरलो आहा आनी जस्ट थिंग थोडी उरला. आतां बारीक कचरो एकठांय केलो सगळो सारको. भायर फाटलें काम करता. काम बेगीन करून काडली, 10 जाणां आसल्यार रोखडी काम काबार जाता. फास्ट कट कर. आनी हेचोय नायसा बेबीक हावस घेवन दिला. फेरयेन सांग कर, घाल सगळें सेट कर. घोत गेलें तें केलां आनी हेचो एक डॉल घेयली तेका फेरयेन. जाता मुगो करू कर, सगळें सेट कर. सोयरी येवपा हाय. कोण येवपा जेवणाक? थिंग कोण येवपा हाय घराक तुगे आयज? फ्रेंड्स येवपा हाय इस्कलांतली? आयज सगळें इनवायट केलें तुवें? टिचरी बी येवपा हाय? ओके कर. हाय फ्रेंड्स, आतां सांजची टायम 5:30 जालो आहाय आनी हांव चोय भायर येयलो आहा. आनी आयज सकाळीं आमकां नुस्तेकार मेळ्ळो ना. बाकी हें कितें काम जालें तें सगळें तुमकां दाखयलेलें. सो नुस्तेकार मेळ्ळो ना म्हणून बायलेन तर शीत केलें, सोराक कोडी केली आनी तितून मागीर सांगातान किसमूर केलें. सोमतें जेवणां तर कितें तरी कालोवन जेवपाक कितें तरी जाय. किसमूर केलें आनी थोडें सालाड केलें. सकाळीं तेंच आहलोलें, आतां तेंच. फाल्यां मागीर चोय एक टायम नुस्तेकार येता, एक टायम येयनाय. पूण आमकां मारगांव होलसेलान तर गेल्यार नुस्तें मेळटा. हय, सदां डेली चिकन खायना बेजार येता. आमगे चिकन लागीं मेळटा घरा कडेन. नाल्यार रॉयल फुड्सा थिंग मेळटा, केन्ना थिंगसान हाडटा. हय, आनी अशें करून जाता. आनी सुकें हारें बी सगळें हाडून दवरलो आहा आनी मागीर केन्ना येता तेन्ना हाडटा. सो आतां फाटल्या दिसान तांदूळ बी काबार जालो, सगळें घेवन स्टॉक दवरला. आनी आतां पावसाची थोडी तयारी आहा ती करून दवरपा जाय. आनी फाटल्या व्हिडियोची थोडी तुमकां अपडेट दिता, कित्याक हांवें जायते दीस जाले घराको व्हिडियो केलो ना चोय. आयज जायते दिसांनी कोत्ता, आयज कोत्ता चोय. सो तुमकां हांवें लास्ट व्हिडियो केलो तेन्ना सांगलो चोय बेबी आनी बाबा पास जालो म्हूण. ही आमकां खुशालकाय घरान सगळ्या फॅमिली मेंबरांक खुशालकाय दिसली. आनी आतां आमी केन्ना तांकां न्ही भुरग्यांक प्रॉमीस कोन्नाय तुमी तरी पास जाले जाल्यार आमी तुमकां हें दितलीं तें दितलीं ना. प्रॉमीस आमी केन्ना कोन्नाय, कसले एका प्रॉमिसीस कोन्नाय. पास जालीं फेल जालीं भुरगीं ती भुरगीं कितें जावं, पूण ती ईच एंड एवरी इयर बरें मार्क्सांनी बरी पास जाता आमकां हुशालकाय दिसता. सो एक न्ही भोंवपा लायक जाता बाबा आनी बेबी, जावं बिचार जावं आनीक अशें करून तांकां लायक जाता. हिंगा लागीं आनी भोंवपा लायक जाता म्हणून तांकां बीच लायक जाताय. सो बिचार वेलसांव, पेंजीम, दोनापावला, मिरामार जावं बेतालबाती हांवें तांकां सगळें व्हरून हाडलें तो टायमार. पूण आमी गेलें चोय. फाटल्या ब्लॉगान हांवें तुमकां दाखयलोलें ईच एंड एवरीथींग. मातसो ती येवपा हें जाता म्हणून तांकां व्हिडियो हाडलो ना. कित्याक ही सोशल मिडिया सगळीं येवपा हेंच न्हय. आमी सगळी फॅमिली गेलोली, हांव आनी बेबी बायल तितलीच गेलो न्हय, सगळी फॅमिली आहलोली. पूण ती येवपा सोदनाय जाल्यार हांव कितें करूं. हांवें यूट्यूब चॅनल स्टार्ट केला. सो तितून हांवूय येता, हांवूय मुगेलो फेस दाखयता. हय, बायल म्हाका म्हणटा बायलें तूं दाखय, चोड तुगे फेस दाखोवपा वचनाका, बायलें कितें दाखय. हांवें गेलो कडेन चोय भुरगीं आतां हॉलिडे पडलोली, तांकांय वयलें सगळें दाखयलां. म्हापश्यां मिलाग्री फेस्ताकूय गेलें, थिंगाय हांवें तांकां टॉयज बी घेवन दिले. सो बेबी टॉयज लायक से. बाबा मुगे फुटबॉला इंट्रस्टेड, तो फुटबॉला वयता, प्रॅक्टीसी बी वयता. सो आतां तो घरा येयला, तो तर मुगे व्हिडियोन येयना आपयल्या पासून. हांव हितून कांय करपाक शकना चोय.
आनी कितें आहा तें तुमकां हांव सगळें हॉनेस्टी दाखयता कितें जाता तें. आतां रेगुलरी मुगे व्हिडिओ घरा कडच्यान तुमकां चोवपा मेळटले अंटील मुगे जॉबा जायसर हांव हॉनेस्टी तुमकां सांगता कितें अपडेट आहा ती तुमकां सारकी दिता. कित्याक व्हिडिओ आनी तुमी चोयताय तो तुमगे फर्स्ट थिंग वॅल्यू, तुमगे टायमा वॅल्यू सगळो म्हाका तुमगे टायमा रिस्पेक्ट करता. कित्याक तुमी तुमगे टायम काडून मुगे तुमी व्हिडिओ वॉच करताय. कितें तरी बरें आसपा जाय तितून, कितें तरी एक सेन्सिटीव आसपा जाय, कितें तरी मिनींगफूल आसपा जाय. सो हें कितें जाता तें दाखयता. डेली आतां घरा कडेन चोया केश कोन कितें जाता तें सगळें. थोड्या दिसांनी बेबीगे आनी बाबागे मागीर सगळ्यांगेले स्कूल स्टार्ट जातले 4 तारखेर. तेंगेले बूक सगळें घेवपा जाय आनी सगळें करपा जाय. बाकी सगळीं बरीं आहा फॅमिली. आनी तुमकां थँक्यू व्हेरी मच. सगळीं म्हाका मेसेजी घालताय गॉड ब्लेस यू आनी हें तें फॅमिली लागून जाय जाण मेसेज घालताय. सो तुमकां थँक्यू व्हेरी मच. जेन्ना हांव सायबिणीको वयता मिसा वयता हूंय हांव मागोता तुमकांय हांव प्रेयरान दवरता. हूंय लास्ट टायम हांव वेलंकनी गेलोलो थिंगाय तुमचे पासत मागलोलें. तो तेच पासत कांय बी नाका. आमी एकमेका सदां कनेक्टेड आसपा जाय. आनी आतां चोया केश कोन कितें जाता. सांजचो भायर येयलो म्हाका आतां ब्रेड घेवपा लागलो पदरा रावतालो येयलो. सांजचें बरें वार मात न्ही चड आतां झाड नाय चोय. ते वटेन बिल्डिंगा आतां सगळीं आतां झाड कातरून उडयली चोय. ते वटेन ओपन एरिया आहा आनी गरमी जाता सुबेज जाता गरमी चोय. गरमी सुबेज जाता. सो आनी आयचो धाकटो शॉर्ट एंड सिंपल ब्लॉग केलो हांवें की सगळे अपडेट दिवपाक केश कोन कितें तें. आतां बेबी आनी फाटलें खेळटाय चोया. बॅडमिंटन हें हाडिल्लें तांकां तीं खेळपा लागलें. कित्याक मातसो प्रॅक्टीस जावपा जाय सगळें जावपा जाय चोया ती. आनी हें चोय नायसा बेबी बॅडमिंटन खेळपा रेडी जाता. हें तें म्हापश्यां मिलाग्री फेस्ताक घेयलो ताका 2 घेयलोलीं. आनी तेका टॉयजांचे तसले लायक हें चोय मागीर हें टॉयज सगळे हें अशें करून जाता पयलें. आनी खेळना रे हेड मरे थिंग तो काय हेडे चलय. सो फ्रेंड्स आय एम व्हेरी सॉरी तुमकां. कित्याक हो मुगे मोबायला डिस्प्ले मातसो फुडल्यान हें आहा चोय शेडेसो येता. सो फाटली स्क्रीन मुगे बरी चलता. हांवें आतां 3-4 पाटी रिपेर केला. चोया तेजें सोल्युशन कितें जाता तें चोयतलो हांव. आनी आतां म्हाका व्हिडिओ एडिट करपा जाय अपलोड करपा जाय. सो ह्या ब्लॉगान इतलें. चॅनल लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कराय. मेळया आमी नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन टेक केअर फ्रेंड्स. बाय बाय सी यू फ्रेंड्स.